सिद्धार्थ बाब, 5 वर्सां तुम्ही एक जिल्हा उपाध्यक्ष म्हणून एक काम भोगलें, एक बरी काम केलें. तुम्ही 40 कामां केल्या, अशें बरी कामां केल्या अशें जाहीर जाग केलां. आतां भोंवतना तुमकां कसो रिस्पॉन्स मेळटा? खऱ्यांनी एक बरी उमेद जाता की लोकांचो एक रिस्पॉन्स इतलो बरो पळोवन तातूंत पळोवपाक मेळटा की आमी जेन्ना सावन डोर टू डोर करपाचें अशें म्हणून येवजले आनी लोकां मदीं सांगलें तेन्ना साकून म्हाका दिसता भयंकर लोक आमचे जे सपोर्टाक आमचे डोर टू डोर करता आसतना सगळे वाठाराचे लोक येवपाक लागले आसा. आमचे पंचायतच न्ही, पंचायतीचे कितलेशेच जाले प्लस तुका आमचे म्युन्सिपालिटीचे केपेचे अशें एक प्रोत्साहन दिवपाक एक सपोर्टा लागून खूब लोक येवपाक लागल्यात. एक बरें दिसता की जे आमकां 5 वर्सां लोकांनी दिल्ले ते लोकांचे मदीं आमी काम दवरलें आनी तें काम आयज तांकां आवडलें आनी ते एक कामाचे प्रशंसा म्हणून लोक आमकां सपोर्ट करपाक येतात. सिद्धार्थ गांव देसाय वन सायड इलेक्शनां निवडून येतलो अशें तर लोक उलयतात. सिद्धार्थ गांव सगळो येयलो, ओपोजिशन सुद्दां म्हणटात सिद्धार्था वाटे आमी वचना, किंवा एक बरो मनीस लोकां कडेन बरो वागता. तरी आसतना एक गांवां घरोघर भोंवपाचें तुमचें कित्याक? ते खऱ्यांनी एक लोकांचें प्रेम आसा आमचे बद्दल आनी लोकांचो एक प्रतिसाद आनी जे 5 वर्सां काम केल्लें तें प्रेम त्या लोकांचें बरें दिसता. लोकांचे गोश्टी ह्यो उलयतात ते आयकून. पूण खऱ्यांनी एक लोकां मदीं आमी 5 वर्सां फाटीं जेन्ना इलेक्शनां उबी रावतात तेन्ना 5 वर्सां फाटीं बी आमी लोकां मदीं सगळे डोर टू डोर केल्ले कितें जाणून घेवपा खातीर की खंयच्या वाठाराक आमी कितें करपाक शकता. आनी हांव एक हे गोश्टी करतलो हें सांगपा खातीर आनी ती केल्ली ती गोश्टी आमी घेवन आज 5 वर्सां लोकां मदीं परत वतात आनी परत फुडलें आनी कितें करपाक सोदता तें सुद्दां सांगतात तांकां. आनी त्या मदीं आमी एक पॅम्पलेट सुद्दां छापली आसा की जे 40 जी कामां केल्यात आमी ती 40 लोकां मदीं परत दवरून ही कामां केल्यात. प्लस सोशल वर्क केला हें सुद्दां दाखोवपा लागून पॅम्पलेट वाटून आमी भोंवतात लोकां मदीं आनी एक खरें प्रचंड प्रतिसाद आनीक एक बरें दिसता लोकांचो उत्स्फूर्त प्रतिसाद पळोवन. कितले म्हयने तुमचो प्रचार जाला आतां? आतां असोल्डा पंचायत जी आसा ती आमची ऑलमोस्ट कंप्लीट जाली. शेल्डे पंचायत जी आसा ते आमचे दोन वार्ड पळय आतां सेकंड वार्ड आमी कंप्लीट करून आज 3rd वार्डाक भितर सरतले. देखीक म्हाका दिसता एक 6-7 दिसां भितर आमचे कंप्लीट एक 3 पंचायत कंप्लीट जातल्यो. थँक्यू.